Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. सारकी मोगान चर्चिलाचे चर्चिला फॅमिलीचे म्हाका आनी दुयेक तुमी दोगांकूय निवडून दिली. हांव चड उपकारी. हांव आदींच आदींच तुका सांगता आनी म्हाका विस्वास आहा म्हगे लोकांचे, तेका लागून हांव सांगता हांव आनीक एक पावट नावेली लोकांक आनी म्हगेले बाणालीचे भोगा लोकांक कालदान तांचे करता म्हणून. आनी लोक म्हणटाले बेनावली चेंज करपाक, हेजेर तुका कितें इफेक्ट जालो? हांव हांव एकू मागत तुकडे काँग्रेसी भाशेन म्हाका चड उलोवपा नाका. काँग्रेस सांगता तेंगेले उतरां आसता म्हज्यान सांगू जाता. हांव मागता, हांव मागता काँग्रेसी एटलिस्ट 10% येयल्या पुरो. कित्याक तेमी कितलें म्हाका रॉंग उलोवं कितें करूं, पूण हांव मागता तेंका एटलिस्ट 10% येयल्या पुरो. तूं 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 चिंततेश ना आनी हांव चिंततेश ना. लोकांगे डिसिजन कितें आहा आनी कितें जातलें तें लोकांक खबर आहा. देखून हांव म्हगेले क्वेश्चन उलयता, म्हगेले लोकांले डिसिजन आहा चर्चिल देव हें हें आतां चलना. पूण शुअर सीट पण म्हणटा आमगेली 4 आसतलीच वो 5 आसतलीच. तुका तरी एस आर डबल जाल्यार कडेन 6-7 येवपाक शकता. तो लोक सगळो रेडी आहलो, लोक रावतालो की बाबा जे कितें दोन राज पयलीं ट्रेडिशनली जाता ती वस्त केन्ना जाता काय म्हूण, आनी तांकां तें एक्सपिरियन्स मेळ्ळें, त्यो वस्त जाल्यो. लोकांक तेंगे कितें करपा जाय आसलो तें केलें आनी इलेक्शना दिसाक वोट मान येयलो म्हणटकीर म्हाका सगळं जायत जाणान म्हाका फोन मारलो, तें आमी कितें दिलें तें घेयलें आनी वोट पूण तुका मारलो because they wanted a change. So Benaulim is one place where we have projected the best manifesto which probably in the last so many years एक येयला मॅनिफेस्टो तेसलो. सायलंट वोटिंगूय खूब जालां आनी ओपन वोटिंगूय खूब जालां आनी पण लोकान बरें डेरिंगूय दाखयलो, म्हणजे बिनासोणा लोकान सपोर्ट केलो आनी रेजांव करून केलो की कित्याक करचें न्हू, ह्यो वस्त पयलीं जावपा जायना आहल्यो, कित्याक जालें ना, तें जालें ना जाल्यार तूं मागीर मुखार करपाक पावपा नाय. लोक काँग्रेसा ओपन भायर सरलो आनी लोक वोट करूंक गेलो. जायत जाणां म्हाका म्हणलें टोणी भिनाक तूं, काँग्रेसा जायत सपोर्ट आहा, काँग्रेसाक एक 5000 वोट आहा आनी टोणी डायस म्हणून वोट आहा, तूं शुअर 100% जिखोन गेलो. हेजें म्हाका कॉन्फिडंट लागलें लोकांक गेलें की मुगे वावर करतो लोकांक लायक जाल म्हूण, आनी हांव निवडून येतोच आनी भर भर करूंक सोदतलो. आनी सेकेंड थींग म्हाका दिसत ते भाशेन आमगे काँग्रेसाचो गव्हर्मेंट फॉर्म जातलो, एटलिस्ट 23 तरी सीट येतली म्हणून म्हाका विस्वास आहा देवाचेर. आनी काँग्रेस आमी कितें बरें करून दाखयतले. आनी आज हांव आयच्या दिसा हांव मुगेल्या वोटरांक सपोर्टरांक सगळ्यांक thanks करता, तुम ओपन भायर सरले म्हाका सपोर्ट करपाक, त्या पासत हांव तुमकां आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा.